Provis git A1 page 1. So go to Kubirawiya. आमच्या बापान आमकां आपयल्या, आपल्या मोगान आमकां एकटायल्या. बाबणी आमी सगळी देवाची मोगाल भुरगीं. आपणा सुशी आमकां दवरल्या, आपल्या गोपात आमकां वेगोयल्या. बाबणी आमी सगळी देवाची मोगाल भुरगीं. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोग आमच्या क्रिस्ता जिविताचो मास. देव म्हणल्यार मोग आनी ह्याच मोगान देवान आमकां सगल्यांक रोचल्यात. देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर आपटून जेजून आमकां 2 आज्ञा दिल्यो. जेजू खूद आपुणूच आमकां मोगाचो श्रेश्ठ नमुनो जालो. खुर्सार मरून आपल्या रोगोत वावरून ताणें आमकां सोडवून जोडून घेतली. आयच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा. जेजूक अणभवया, मोगाचें काळीज आपणावया. हो विशय आमकां जेजू सारकी मोगाळ काळजाची जावंक हुस्कायता. तर ह्या मिसा बलिदानान वांटो घेतना जेजू सारकी मोगाळ काळजाची जावंक आमकां कृपा मागुया. आनी आमी सात फावो ती परी वांटो घेवचे खातीर सगळीं आमी ओगेपणान आमची मागणी देवा मुखार दवरुया. आमच्या मनांत आसलेल्यो गरजो देवाक सांगुया. आमचेर बेसांव देवाचें आमी मागुया. कांय घडयो उगी रावून जें कितें आमच्या मनांत आसा, तुमच्या मनांत आसा तें देवा मुखार दवरचें. आनी आमी सात फावो ती परी वांटो घेवचे खातीर सगळीं आमी पातकी वळखून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागून म्हणुया. हांव पातकी सूर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा म्हणितो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासून बेगीन सदांच आंकवार मारये सगळ्या दिवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा म्हणितो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. स्वरूप पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Amen. Sumia kapluko, Sumia kapluko, Krista kapluko, Krista kapluko, Sumia kapluko, Sumia kapluko. प्रार्थुया. काकूट सारा देवा आमी तुजी बोव सोगोक भुरगीं देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास करतना तिचे विनवणेन आमचे असोकतायेंत आमकां बळ दी म्हूण आमी मागता.
आनी आमच्या कोटेपणांतली आमकां सोडूय म्हूण तुजे लागीं विस्वासान मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता हावो हुरवी तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना बागीवून जुवांवाचे पयले चिटीवेले वाचप म्हज्या अपुरबायेच्या भुरग्यांनो एकामेकाचो मोग करुया कित्याक मोग म्हणल्यार देवा कडचोच आनी जो कोण मोग कोत्ता तो देवातान जल्मला आनी देवाक वळखता जो कोण मोग करिना ताका देवाची ओळख मेळूंक ना कित्याक देव म्हणल्यार मोगूच आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळचे खातीर देवान ताका संवसारांत धाडलो हातून देव आमचो मोग कोत्ता म्हूण उगडापें जालें हांव मोग म्हणटा तो हो आमी देवाचो मोग केला तो न्हय पूण ताणें आमचो मोग केलो तो आमची पातकां नाटक करूंक बोली कसो आपल्या पुताक धाडून मोग दाखयलो तो म्हज्या प्रितीच्या भुरग्यांनो देवान जोर आमचो इतलो मोग केलो आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय देवाक केन्नाच कोदींच पळोवंक ना पूण आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सोवें जियेता आनी ताचो मोग आमचे सोवें सोपुर्नायेक पावला ताणें आपलो आत्मो आमकां दिला हे कुणे वरवीं आमी ताचे सोवें जियेता आनी तो आमचे सोवें जियेता म्हूण आमकां कळून येता बापान आपल्या पुताक संवसाराचो तारो कसो धाडलो पूण आमी आमचे दोळ्यांनी पळयला आनी हाची आमी गोवाय दिता जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण मानून घेता ताचे सोवें देव जियेता आनी तो देवा सोवें जियेता देव आमचो मोग कोत्ता हो मोग आमी ओळखूंक घेता आनी ताचेर आमी विस्वास दवरला देव म्हणल्यार मोगूच जो कोण मोगान जियेता तो देवा सोवें जियेता आनी देव ताचे सोवें जियेता देवाचें उतर हें जबाब सोडवणाराचे जोरींतलें संतोशान आमी उदक काडटल्या जबाब सोडवणाराचे जोरींतलें संतोशान आमी उदक काडटल्या खरेंच देव म्हजो तारूक हांव पातेवून रावतां म्हाका भिरांत ना कित्याक सर्वेस्पोर म्हजें बोल ताचें किर्तन गायता तोच म्हजो सोडवणार सोडवणेचे जोरींतलें संतोशान तुमकां उदक काडूंक मेळटलें जबाब सोडवणाराचे जोरींतलें संतोशान आमी उदक काडटल्या सर्वेस्पराक दिनवासात व्हडल्या ताळ्यान ताचें नांव घेयात सगळे पोरजांक कळयात ताची कौतीक कर्तुत्वां ताचे श्रेश्ठ व्हड नांव सगळे कडेन परगट करात जबाब सोडवणाराचे जोरींतलें संतोशान आमी उदक काडटल्या सर्वेस्पराक स्तोत्रां गायात कित्याक ताणें केल्लीं नवलां विस्मितां शेकांशेक प्रितुमेचेर तीं कळयात गाजोयात सियोनांत रावतल्यांनो गितां गायना करात आनंदान उलास सोडात कित्याक इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचें मोदें खरेंच व्हरतो जबाब सोडवणाराचे जोरींतलें संतोशान आमी उदक काडटल्या उद्गार
Sui sorves spora, sui sorves spora, sui sorves spora, sui sorves spora. मोजे जू तुमचेर घेयात आनी मोजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो. Sui sorves spora, sui sorves spora, sui sorves spora, sui sorves spora. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे शोभे आसूं. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोबया. एकदां धर्मशास्त्रांतल्या एकल्यान जेजूशी येवन सगल्या आज्ञा भितर पयली वयली खंयची ती ताचे कडेन विचारली. जेजून ताका जाप दिली, पयली आज्ञा ही, आयक इस्रायेला, सर्वेस्पोर आमचो देव, एकलोच सर्वेस्पोर, आनी सर्वेस्पोरा तुज्या देवाचो सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या आत्म्यान, सगल्या तुज्या बोळान आनी सगल्या तुज्या मनान तुवें मोग करचो. ही पयली आज्ञा. पूण दुसरी एक आसा ती ही, तुजो मोग करताय तसोच तुवें तुज्या पेल्याचो करचो. हांचे वन व्हडली आज्ञा आनीक ना. आनी धर्मशास्त्रान ताका म्हणलें, बरें सांगलें गुरुजी, एकूच देव आसा आनी ताचे बगर दुसरो ना म्हूण तुवें खरेपणी सांगलें. सगल्या काळजान, सगल्या मनान, सगल्या आत्म्यान, सगल्या बोळान ताचो मोग करप आनी आपलो मोग करता तसो आपल्या पेल्याचो मोग करप सगल्या समर्पणा आनी बलिदाना परस अदीक व्हरतें. ताणें शाणेपणान प्रतिपाळ केलो म्हूण पळोवन जेजून ताका म्हणलें, तूं देवाच्या राज्यांत थावन पयस ना. आनी त्या फुडें ताका विचार करूंक कोणाकूच काळीज जायनासलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबणीदो, आयच्या ह्या नियाळाक हांव 2 भाग करतां. एक भाग आयच्या शुभ वर्तमानाचेर ताची समजुणी आनी दुसरो भाग आयच्या विशयाचेर लक्ष. पयले सुवातेर आयचें शुभ वर्तमान. हांगा आमकां मेळटा एक धर्मशास्त्री जेजू मुखार येता. ह्या शुभ वर्तमानांत आमकां तो कित्याक येता ती आमकां मेळना, पूण तो येता कित्याक जेजून कोणाक तरी ओगे केल्ले. जेजू मुखार कांय फुडारी येवन ताका ताणें प्रश्न केल्लो आनी ताका म्हणलोलें, जर एकल्याची बायल मेली आनी तो दुसऱ्या लागीं काजार जालो जाल्यार ती बायल कोणाची जातली? आमी ती जाणात. ती गो मरता, दुसऱ्या लागीं काजार जाता, तो मरता, तिसऱ्या लागीं काजार जाता, ही घडणी. आनी हाका जेजून जाबाब दिलो आनी हो जाबाब सारको लागलो देखून हांगा हो धर्मशास्त्री जेजू मुखार येता आनी आपणाचो प्रश्न घालता, सगळ्यां परस व्हडली आज्ञा खंयची? धर्मशास्त्री जाणार ते शिकलोले धर्माच्यो वस्तू, गोडये शाणो, पूण तो प्रश्न कोणाक कोत्ता? तो प्रश्न कोत्ता जेजूक, देवाक प्रश्न करता. आनी देवाचोच मनीस देवाक प्रश्न करता आनी विचारता सगळ्यां परस व्हडली आज्ञा खंयची? म्हळ्यार देवान दिल्ली आज्ञा खंयची? म्हळ्यार तुवें दिल्ली आज्ञा खंयची असो ताचो अर्थ. म्हळ्यार जेजूक टेस्ट करता. आनी मागीर आमी जाणा जेजून कितें सांगलें तें. म्हाका एंडींग बरें मानवता ह्या शुभ वर्तमानाचें. जेन्ना हें सगळें जाल्या उपरांत, जेजू जाबाब दिल्या उपरांत तो धर्मशास्त्री म्हणटा, सारकें सांगलें तुवें गुरुजी, एज इफ आपण ऑथॉरिटी जेजू परस व्हडलो जाल्ले भाशेन सारकें सांगलें तुवें. पूण जेजू ताका जबाब दिता आनी म्हणटा, तूं देवाच्या राज्यांत थावन पयस ना.
हो इंट्रस्टींग जावप म्हज्या मना प्रमाणे तरी कित्याक इंट्रस्टींग हे धर्मशास्त्री समजताले आपूण सुर्गेच्या राज्यांत आसात म्हूण जाल्ले परी समजताले आपूण व्हडले म्हूण समजताले आनी जेजू ताका सांगता तूं सुर्गेच्या राज्यांत हांव पयस ना म्हळ्यार तूं सुर्गेच्या राज्यांत भितर ना तूं घोडे धर्माचे कायदे जाणा सगळी तूं थियोरी जाणा पूण अजुनूय तूं देवाच्या राज्यांत भितर ना आनी भितर राज्यांत देवाच्या राज्यांत भितर सरतलो जाल्यार कितें गरजेचें जें कितें तूं जाणा तें इम्प्लिमेंट कर तें तुज्या जिवितांत तूं पाळून घे आनी आमकां शेवटाक मेळटा कोणाकूच ह्या फुडें आनीक कितेंच म्हणोंक तोंड जालें ना कोणाकूच काळीज जालें ना जेजूक आनीक विचार करूंक कित्याक जेजून असलो जबाब दिलो की सगळ्यांचें तोंड बंद पडलें तूं सुर्गेच्या राज्यांत हांव पयस ना घोडी लागीं आसत पयस ना घोडी लागीं आसत पूण भितर ना मग बाबडींदो ही थोडीशी आयच्या दिसाची समजून ह्या शुभ वर्तमानाचेर आतां आयचो विशय आमकां म्हणटा जेजूक अनुभवया मोगाचें काळीज आपणावया कालच्या दिसाच्या विशयाचेर नियाळ करता आसतना हांवें म्हणलोलें आनी हांवें कोट केल्लो कॅथकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च आमचें दोतोनीचें पुस्तक जें आसा धर्माचें पुस्तक आसा तातूंतलो नंबर 1764 तातूंत आमकां मेळटा जायते तरेचे पॅशन्स आसात आनी तातूंतलें एक पॅशन मोग पॅशन्स आमच्या जिवितांत आमच्या काळजांतल्यान भायर सरतात खंयची ती जायती थंय आमकां मेन्शन केल्लीं आसात मोग राग खुशालकाय दूख आदी आनी आयज ह्या मोगाचेर आमचें लक्ष आयचो विशय ओडटा तर हांव ह्या विशयाचेर कोण भाशेन नियाळ करूंक सोदतां मोगाचें काळीज अनुभवया ह्या विशयाक हांव कोण भाशेन पळोवंक सोदतां मोगाळ बाबडींदो तुमचे मदें जायते दादले आसात घोडे जायते आदी भायर काम करी आमकां गोंयकारांक आनी इंडियेच्या लोकांक आनी खरें म्हळ्यार मनशांक मोगाची व्हडलें लेसन दिवपाची गरज ना आमचे कितलेच बापूय बोटीर काम करी 9 म्हयने फामिली तावन पयस आसो कितें त्रास काडी ते जाणात कित्याक खातीर मोगाक लागून आनी मोगा खातीर कोणाच्या आपणाच्या कुटुंबा खातीर कितले आमचे गोरचे भायर गाल्फांत आसो गाल्फांत त्या वतात त्या रोखरोखांत काम करी तांच्यो केण्ण्यो आयक्यो दोनयाच्यो कित्या खातीर दुडू मेळटाले पूण फाटल्यान फामिलीचो मोग आसलेलो ह्या खातीर दुसरे वाटेच्यान गोरखांनी गोरकार ना कोण ना पूण आपणाच्या फामिलीक सांबाळटा तुमी सांबाळल्यात फाटल्यान कित्या खातीर फामिलीच्या मोगा खातीर भुरग्यांच्या बऱ्यापणा खातीर कुटुंबाक वयर काडचे खातीर म्हणटूच हे जावन आसात उदाहरणां हांगा सोंपोंक ना आयज जायते आवय बापूय आपणाच्या भुरग्यांचे काडटात कोण कोण बेबदेपण करता कोण बेकार भोंवता कोण नावगणाणेपण करता तरी पूण सोंसतात कित्या खातीर थंयच मोगा खातीर भुरग्यांच्या जिवितांत पळयत जाल्यार भुरगीं बी जायते आयज कश्ट काडटात जायते बरेपण आपणाच्या आवय बापाय कडच्यान अनुभवतात बरोबर कांय कुटुंबांनी हांगा थंय गोडबोड जाल्लो पळयतात जायतीं भुरगीं कुटुंबांत आसलेले वायट वीस जायत गोडे बापायचे जायत गोडे आवयचे हाका फुडो करतात बेबदी कांयेक हाका ताका लागून फुडो करतात लॉस सोंसतात जिवीत फुडें व्हरतात कित्या खातीर मोगा खातीर मोगाळ बाबडींदो हें जर इतलें आसा आमचें सवें इतलें मोगाचें जर उदाहरण आमचे लागीं आसा आनीक कितें शिकोंक जाय म्हाका उडास आसा आदी एक एडवर्टायज जातालो गिव मी मोर जर आमचें काळीज मनशां म्हणटोच मोगाचें आनी जर आमचें दोतोनीचें पुस्तक आमकां म्हणटा पॅशन्स काळजांतल्यान येतात मोग काळजांतल्यान येता आनी हें जेजूच म्हणटा जाल्यार हांव म्हणटा इल्लोसो एक्स्ट्रा मोग ताचे वयर आयज आमकां हो विशय उलो करता इल्लोसो एक्स्ट्रा म्हळ्यार कितें जायते बाबा तूं कश्ट काडटा जायते तूं बरें करता आनी इल्लेशें एक्स्ट्रा कर तुज्या जिवितांत जर तूं कितें वीस आसा जाल्यार तो सोडून दी कित्याक ते एकाच वस्तूक लागून तुजें आखें नांव पिड्यार जाता
कांय दीस फाटीं अशेंच एका लागीं उलयतालो हांव, बरें काम करपी इश्ट, बरो काम करता घरकार, पूण रातचें भरपूर शेकयता. विचारल्यार म्हणटा हांव जोडना न्हू, हांव जोडटा न्हू. वय तूं जोडटा, कोणें ना म्हणलां, तूं जोडटा, पूण इतलें करून शेकी पिवपाक लागून तूं तुजो रेस्पेद पिड्यार करता. एक व्हडलें उदाहरण घडये, थोडी घडी हांगा तुवें वस्तू आसतल्यो आमच्या कुटुंबांनी, आवय लागीं, बापाय लागीं, भुरग्यां लागीं. आयज जर आमी म्हणटात जेजूचे काळीज अनुभवया, आमी म्हणूं येता इल्लेशें एक्स्ट्रा. जर कितें आसा वायट सोडून दी. कोणा खातीर? तुज्या गोरच्याच्या मोगा पासत. बापूय जाल्यार तूं तुज्या बायले पासत, भुरग्यां पासत. आवय जाल्यार तुज्या घरकान्नी पासत, भुरग्यां पासत. भुरग्यां जाल्यार तुज्या बापाय पासत, आवय पासत. तांकां खुशालकाय दिवचे खातीर, ते कोश्ट काडटात त्या कोश्टाचो इनाम दिवचे खातीर इल्लेशें एक्स्ट्रा कर, खुशाल कर. आयज काल भुरग्यांचे सवय जर पळयता जाल्यार फकत मोबायलाचेर आसता कशें दिसता, शिकपाचेर मन तितलें ना कशें दिसता. इल्लेशें सातिस्फासांव दी आवय बापायक की ती तुजे पासत कोश्ट काडटात आनी तूं त्या कोश्टाचो तांकां इनाम दिता म्हूण. हें कर. हें जावन आसा आयज आमच्यान म्हणटा मोगाचें फळ. हें आमी शिकुया. ही एक बाजू जाली कुटुंबा वाटेच्यान मोगाची. दुसरी वाटेच्यान हांव कितें म्हणटा, जेजूचें काळीज अनुभवया, जेजूचो मोग अनुभवया. जेजू आपणाच्या बापाच्या मोगान पेटलोलो. देव तो मनीस जालो, पूण जेन्ना मनीस कसो ह्या संवसारान जियेतालो सदांच तो आपणाच्या बापाय लागीं इन कॉन्टेक्ट आसलोलो, मागणें करतालो, संबंदान रावतालो. मोगाळ बाबडींनो आनी आवय बापायनो, आमी इल्लोसो मोग एक्स्ट्रा करुया देवाचो. ह्या दिसांनी हांव जायते फावटी आमच्या भुरग्यांक, सेमिनारींतल्या भुरग्यां लागीं उलोवन म्हणटा, हो जावन आसा एक टेस्टींग टायम आमकां सगल्यांक. कित्याक टेस्टींग टायम? आयज संवय पडल्या मिसां नाचलोली देखून आसूं न्हिदोन रावया म्हणपाक. आयज असली एक संवय येयल्या सुबेरबाय उलोवपाची, इतलो ते मिसाक वचना आसलोली, देवान कितें केलां आमकां अशें म्हणपाची. मोगाळ बाबडींनो, जेन्ना देवाक कुशीन काडून आमी आमचें जर मन मुखार घातलें, तें जावन आसा आमचें व्हडल्यांतलें अदृश्ट. आयज आमी संवसाराची नदर मारुया. देवाक कुशीन काडलो, दुडवांक हाडलो, थंय गोठ्ठाण जालें. आयज भायल्या देसांनी पळय जाल्यार दुडवांक रेप्युटेशन, हाका ताका व्हडलो मान, देव कुशीन. शेकी कितें? शेकी कितें? देवाक कुशीन काडलो म्हूण कितें येता बरें? मोगाळ बाबडींनो, ह्या दिसांनी आमी इतलीं कोश्टवल्यांत, थोड्या कुटुंबांनी इतलें दूख येयलें. जे कोणें सालवार जालीं तांणी देवा मुखार वचोन सायबा तुवें म्हाका निवारलें म्हणोना जाल्यार आमच्यान म्हणूं येता आमी अनउपकारी. सायबा तुवें आमकां निवारलें. जर म्हज्या शेजाऱ्याचेर वो जो कोण म्हज्या वळखीचो जो कोण मेला, तो जावं घडये तरणाटो जावं घडये जाणटो, कोणाक हें सुटोंक ना. कितले तरणाटे फाळाच करून गेले, जाणटे गेले, व्हडले शिकलोले गेले, दोतोर गेले, आदवोगाद गेले, सायंटिस्ट गेले. तातूंत मदें म्हजो जर नंबर लागलोलो, हांव खंय आसता आसलोलो, केन्ना म्हळ्यार कुसोन वयतालो आसलोलो. आनी जर असले परिस्थितींत हांव देवा मुखार येवन म्हणोना सायबा तुवें म्हाका साल्वार केलो, ह्या खातीर हांव तुका तुजे उपकारी, जाल्यार आमी म्हणूं येता आमी अनउपकारी. आमी अनउपकारी. आमी घडये मागीर म्हणत जायतें. आयज सायन्स वयर पावल्या, आयज घडये देवान आमकां साल्वार करूंक ना. कित्याक अशेंय वॉट्सॅपाचेर कांय मेसेजीस येताल्यो. आयज कितें चलतात, जो लोक इगोर्जीत वचपाच्यो इगोर्जो बंद आसात, देवळां बंद आसात, पूण हॉस्पिटलांत चलतात. पूण हॉस्पिटलांत वयतल्या मनशाक कोणें जायते साल्वार केला. आयज कितले जाण हॉस्पिटलांत कित्याक मेले? भिरांतीनूच मेले. आनी हॉस्पिटलांतले कितले जाण बरे जावन येयले कित्याक? देवाचेर पात येवन, ती गोठाय घेवन देवाची, देव म्हजे सवे आसा ही फकत हो बरवसो घेवन. वखदां खरेंच पावली, पूण तेच बरोबर हो बरवसो देव आपणा सवे आसा, हें हाजीरपण आसा देवाचें, हें अनुभवून घरा पावले. आयज जी कोण असल्या अदृश्टांत सांपडलेलीं कुटुंबां आसात, कोणाच्या आदारान फुडें वयतात? आयज कितल्या जाणांचे घरकार मेले, यंग भुरगीं, नवी काजारी, ल्हान ल्हान भुरगीं आसात, पूण फुडें वयतात कोणाक लागून? शिकलोली म्हणून देखून न्हू, पूण देवाचेर भावा धरून सायबा राख, ह्या फुडें तरी अशें म्हणून बरी भाशेन आपणाची आतां फुडलें तरी पावल सांबाळ म्हूण अशें म्हणून. आनी ह्या खातीर आमच्यान म्हणूं येता हो टायम जावन आसा टेस्टींग टायम सगल्यांक आमकां.
मोग देवाचो न्हूच फकत कुटुंबाक फकत खावयलें जेवयलें हाडलें रांदलें आनी सुसेगाद न्हिदलीं हाचेर संवसार कारबार जायना. देव आसा जाणें आमकां रोचल्यात आनी ताचें सवें आमी खालती रावचें हो जावन आसा आमकां जण एकल्याक कायदो आमची जबाबदारी. तिसरो आनी निमाणो मुद्दो आयच्या दिसाचो मोगाचेर हांव उलयता तेन्ना मोग कुटुंबाचो, मोग देवाचो आनी बरोबर मोग समाजाचो. मोगाळ बाबडींदो आदीं आमकां कोणी खबर आसतली कोणीय मरो जाल्यार सगल्याक खबर पडटाली. आयज बदलना. आदीं भिरांत आसताली कोण मेलो जाल्यार मेलोली कुडीक धुवपाक कोण पावत काय म्हूण. आयज कोणी ताजी पासून गरज ना, धुवपाक पासून न्हेसोवपाची गरज ना. अंडरटेकराक फोन मारल्यार ते पावतात. ही परिस्थिती जाल्या मनशाची. रिफ्लेक्शन खंय मेळटा हाचें मागीर तूं जेन्ना समाजाक भायर येता तेन्ना हे भाशेन तूं पयस करता तेन्ना हांव म्हजें आनी म्हज्या कुटुंबाचें चिंता. कितेंय कर, चोर नागय फोटोय दुसऱ्याचे पाड घाल, कितेंय कर, कोणाक पडलां असलें चाल घेवन आमी फुडें वयतात. ह्या खातीर आयज आमचें म्हणूं येता मोग जर आमी म्हणटात समाजाचो जे भाशेन जेजून समाजाचो केलो, समाजाचो, गरिबांचो, दुसऱ्याचो, शेजाऱ्याचो. आयज जर आमी म्हणूं येता मोग दाखय जाल्यार एक बरें उतर दी, बरे भाशेन वच, दुसऱ्या कडेन नांव दवर, वेळ दी. हातूंत आसा मनीसपण. आयज मनशा लागीं दुडू आसा ते कोणाक गोडे पडोन वचोंक ना. आयज गोडे म्हणून ताचे लागीं दुडू आसा पूण फाटल्यान म्हणटले तो दुडू आसा म्हणून मनीस, नाजाल्यार मनीसपणां आहा ताका. दुडू आसा म्हणून नाजाल्यार ताका रेस्पेद आहा अशें म्हणपी मनीस आसात. आनी आमी हे जाणा कितलो लोक आयज संवसारांत आसा दुडू आसा, सगल्या लागीं आसा जायतें, पूण उणें आसा तें मनीसपण, उणें आसा तो मोग, हुस्को. आनी ह्या खातीर हांव म्हणटा मोग इल्लोसो आमच्या सरभोंवती आसलेल्याचो, न्हूच फकत मनशां, आमच्या समाजाचो, आमच्या झाडां पेडांचो, आमच्या निसर्गाचो. ह्या खातीर आयज जेन्ना हो विशय हांव नियाळ करता आनी मोगाचे जायते भाशेन आमी सेर्मांव आयकतात, एक वेगळे तरेन हांवें नियाळ केला. पळोवया देव आमकां कोण भाशेन जागयता, देव आमकां कोण भाशेन आमचें मन उजवाडायता आनी आमची पावलां फुडें व्हरता. देव दाखयता ते वाटेन चलपाक आमी प्रयत्न करुया. आमेन. उबी रावया. काय आमची मागणी देवा मुखार आमी दवरुया. तुमचे मोदें व्हड प्रितीमोग सांबाळात, कित्याक प्रितीमोग खूब खूब पातकां दामता. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या मुन्यारपणान पोरचेची मोगान सेवा करूंक जेजूचो मोग सगळ्यांक दिवंक तांकां देवाचो आदार मागुया. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकलूत कर. उनीत पळोवन मोग कुशाल जायना, पूण सोट पळोवन कुशाल जाता. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपले पोरजे सवें सोतान आनी नितीन वागूंक निस्वार्थीपणान आपलो मोग आनी सेवाक दिवंक बापाची जानवाय तांकां मागुया. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकलूत कर. एकामेकाचो मोग करया, कित्याक मोग म्हणल्यार देवाक करचोच, आनी जो कोण मोग करता तो देवाक जल्मला आनी देवाक वळखता. आमी आमच्या कुटुंबान एकामेका सवें कसलेय प्रश्न आसात ते बरे तरेन सुटावे करून मोगान जिवंक आमकां कृपा मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकलूत कर. तुमी घेतला त्या आपोवण्यांक सोबतात असलें जिवीत व्हरात. सदांच कालती तोंड आनी सोंसणीकायेचीं जायात. एकामेकाक मोगान सोंसात.
ल्हान दुर्बळ पिडीन कश्टवतल्या सवे ओदीक करून कोविड-19 हे दुयेंसा वेळार दुसऱ्या सवें आमचो ओदीक मोग दाखोवंक आमकां कृपा आनी बोल मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकलूत कर. जेजूक अणभवया, मोगाचें काळीज आपणावया. आयज ह्या मिसाची बेटीची मांडावळ करतल्या ग्रेन वानेली आनी माडेल ह्या समुदायाच्या वांगड्यांनी जेजूक अणभवूंक आनी मेर्सेस सायबिणीचे मोजोतीन मोगाचें काळीज आपणावंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकलूत कर. सुर्गेच्या बापा ही आमची मागणी दोयेन मानून घेवन तुजे कुशे प्रमाणे आमकां तुज्या आशिर्वादान आनी कृपेन भर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. दाना तयारीच्या वेळार गीत C6 पेज 30. बागेतल्या फुलांमध्ये रानातल्या झाडांमध्ये कोळीतल्या तातूंमध्ये ईश्वरा सोडले तेणे जेजूच्या काळजा सोवे भेटोयता काळीज मोचे जेजूच्या काळजा सोवे भेटोयता काळीज मोचे. म्हजें मोगाळ बाबणी दो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या एकल्याच पुताच्या आवयचो बोगतीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पोरांत उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थाई जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मेर्सेस सायबीण आमी नोमान करतना एका ताळ्यान तुका वाखाणटा. तुका वंदिता. तुजी किर्ती पोरगोडटा. आपल्या वारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशीन देवदूत आनी सुर्गीचो सगलो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती ही गायता. Povi, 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 dolbaranzo survespurtu, surgani
आनी संसार बोल्या तुझ्या वैभवात उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची झोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेसपुरीच्या वण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भारताचो गूट पोरगोटुया. सुम्या जेसू आमी होडो खाता आनी हे काल्सितले पियेता. तितले फावटी तूं वैभवान येसून आमी तुजें मरण पोरगोटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमचे भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकवलेले मागणे म्हणूया. आमच्या बापा बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाची आसा. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दियात.
देवाची शिडी संसाराचे पाप काटिली आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटिली आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सगळी आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू आमच्या काळजांत जियेता. जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना, ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. क्रिस्त प्रसाद गीत जोय प्रिती मोग वस्ता. गिताचो अंक B47 पेज 75. Ekchita Amka Jesu Jamoga Jesu amce dados po Anodani vorte po Ektai keliat ekchita Amka Jesu Jamoga Jesu amce dados po Anodani vorte po Zui priti mo vosta Zui devaci rasa Soi priti mo, tui devaci rasa. Soi priti mo, vasta, tui devaci rasa. Soi priti mo, tui devaci rasa. Civia devaci pira Tazo mogam chakarsa Doi koria monan kochi Priti ekamekachi Civia devaci pira Tazo mogam chakarsa Turkoria monan koshi Priti ekamekachi प्रार्थुया. कोण वेळा बापा बागयो तांकवार मारेक आमी आयज मान दिताना
तुवें आमकां सुर्गेच्या जेवणान दोशी केल्यान देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्या सोडवणदाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. आनी सूर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार. Duryacha tara nova Devang posloli mai Akvari sodan sakwa Surgicha tara nova Ostriambitor sodo Gabriel noman kota Ivece kadonodrus Amka kormai sodo Papiacho tolki saprio Kurdiace dore hugo Wide vigna amci poisko Manuge hostu borio Amci mai munu dakoi Jezuk magamci kati Molisau amci paso Toi duka mordavun Surgicha deva baba O Mordia puta Jesu Borobor povitratmia Somsar kobo mansasna Merse saibeni amce pasot vinoti cor. Jezus pasate amca favos amcia. Mancuia sor podvedar deva. Bo bagion tanquar marici shecai. Amca fao kelai decun. Ami sontostau. He mogara oice vinontin. या संवसारान सोर वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासनाच्या सुखाक आमकां पावय क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद आसूं सदांकाल आमचे ताय. आमेन. Jimmy sai bini Ami duka no man kota Jimmy sai bini Ami duka no man kota Anci mai mon manun getau Tu ce guna mi apna
स्वर्गावत आमी दाखो तुझी मोसत आमी मागता स्वर्गावत